In our Konkani Riddle Contest, today's presenter is Captain Dr. Sam James Braganza from MOPSA. Captain Dr. Sam Joseph Braganza is the College Director of Physical Education and Sports and NCC Officers of the Government College in Perne. He is from the pedigree that has given Goa its first Konkani film. His roots in Goa's art and entertainment go back to the first and the second Konkani films ever made in the world, Mogal So Aundo and Sukache Sopon, which are all produced by Al Jerry Braganza family. 24th April every year is celebrated as World Konkani Cinema Day and to commemorate the release of the family's first Konkani film in the year 1950. So here is Captain Dr. Sam presenting his 39th Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang, from Chikale Bio Crusaders. नमस्कार गोयकारा, माझे नाव कॅप्टन डॉक्टर सॅम जोसेफ ब्रॅगन्झा, गव्हर्नमेंट कॉलेज पेडणेचो कॉलेज डायरेक्टर ऑफ फिजिकल एड्युकेशन अँड स्पोर्ट्स आणि एनसीसी ऑफिसर हा गावांत म्हापशेचो. आणि हांव उमेदीन बोल्ला कित्याक म्हाका सोयेक मेवला तुमकां सगळ्या गोंयकारांक घालूंक एक पारकोणें. पूण पयलें हांव तुमकां म्हज्या फॅमिली विशीं 2 उतरां सांगूंक सोदतां. म्हापशेच्या आन्साबादचे ब्रागांझा फॅमिलीन म्हजो जल्म जालो म्हणून हांव म्हाका खूब नशिमोन सजमता. कित्याक म्हज्या फॅमिलीन कोंकणी सिनेमाचे पयलें फिल्म मोगाचो आंवडो घडोवन हाडलें. ह्या फिल्मान म्हजे शापाय जेम्स ब्रॅगन्झान हाणें काणी आनी कातारां बरयला, तशेंच कलाकाराचे आनी कातरिस्ताचें काम केलां. ताचो भाव आल जेरी ब्रॅगन्झा हो फिल्माचो डायरेक्टर, प्रोड्युसर आनी लीड एक्टर म्हणून वावुरला. ताका कोंकणी सिनेमाचो बापूय हो फादर ऑफ कोंकणी सिनेमा म्हणून संवसारभर वळखतात. 24 एप्रिल 1950 ह्या वर्सा हे फिल्म रिलीज जाले आनी आयज ह्या दिसा कोंकणी सिनेमाचो दीस म्हूण मनयतात. 1967 ह्या वर्सा म्हज्या फॅमिलीन आपले दुसरे फिल्म सुकाचे सोपोन रिलीज केले आनी आल जेरी ब्रॅगन्झा वांगडा म्हाज्या शापाय शामायनूय काम केल्लें आसा. सुकाचे सोपोन ह्या पिक्चरांतले फामाद कातार जुरामेंत नेकेत्राचेर म्हाज्या शापाय जेम्स ब्रॅगन्झान बरयले आनी आल जेरी ब्रॅगन्झान गायले आतां पासून काजारांक आनी एफएमाचेर आयकोंक मेळटा. आयज म्हज्या फॅमिलीची ही इतिहासीक गजाल तुमच्या मुखार दवरपाक म्हाका संदी दिली म्हणून हांव काळजांतान देव बरें करूंक म्हणटा चिकाली बायो क्रुसेडर्स आनी स्पोश्टी पोरनी तांचे वांगडी बाय सिंथिया डिसुजा हिका. कोंकणी वयर काडूंक जशें म्हाज्या फॅमिलीन वावर केलो तसोच चिकाली बायो क्रुसेडर्स कोत्तात आनी तुमी सगल्यांनी करचें म्हणून हांव आशा बाळगितां. आतां म्हजें पारकोणें हांव तुमच्या मुखार मांडटा. म्हाजें पारकोणें अशें: टायम सांगता पूण घडयाळ न्हू, खोटवट आसा पूण मेस्त न्हू, दाडी आसा पूण साधू न्हू, कितें तें सांग. आनी एकदां रिपीट करता. टायम सांगता पूण घडयाळ न्हू, खोटवट आसा पूण मेस्त न्हू, दाडी आसा पूण साधू न्हू, कितें तें सांग.